ओपा खांडेपार येथे नुकतेच काम पूर्ण झालेली मुख्य जलवाहिनी आज अचानक फुटल्याने हजारो लिटर पाणी वाया गेले. नवीन जलवाहिनी इतक्या लवकर कशी काय फुटली असा प्रश्न उपस्थित करत स्थानिक नागरिकांनी कामाच्या दर्जावर संशय व्यक्त केला. या प्रचंड पाणी नासाडीमुळे परिसरात पाणी टंचाई निर्माण झाली असून या बेजबाबदारपणाला नेमके कोण जबाबदार आहे असा सवाल आता उपस्थित होत आहे. नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसा उसगांव जो ओपा रोड आसा ह्या ओपा रोडाक आसा आनी आमी प्रत्येक फावटी पळयता की हांगासर पायपलायन जी आसा ह्यो पायपलायनी ज्यो आसा ह्यो फुटत आसता आनी हजारांनी लिटर जे आसा हें वेस्ट जाता. आतां हेका जबाबदार कोण? सो जेन्ना ह्यो पायपलायनी फुटता तेन्ना हेका कांय परमनंट सोल्युशन ना काय कितें? आतां ही जी पायपलायन फुटल्या ही पायपलायन आतां ओपा साकून आयिल्ली आसात. ओपा साकून हांगासरल्यान डायरेक्ट ती गांजा उसगांव ते सायडीन गेल्ली आसात. म्हणजे खंय तरी त्या सायडींतल्या लोकांक जो आसा हो म्हाका दिसता आयच्या दिसा खातीर उदकाक बरोच प्रॉब्लेम जातलो. हेजेर खंय कालूच एक काम केल्लें हांगासर, कालूच ताका बेतो बी घातलेलो, पुणून म्हाका दिसता हो पुराय जें काम केल्लें आसा हें वेस्ट जाल्लें आसात. आनी हें उदक जें वेस्ट जाल्लें आसात हेजेर खरेंच दुख्ख व्यक्त जाता की जेन्ना फाटल्या दिसांनीच हांगासर एक पायपलायन फुटलेली आनी ती पायपलायन जेन्ना फुटलेली तेन्ना आमी पळयल्लें की कशा पद्दतीन उदक जें आसा हें वेस्ट जाल्लें आसा. सो त्याच पद्दतीन आतांय बी जें आसा हें हांगासर हजारांनी लिटर जें आसा हें उदक वेस्ट जाल्लें आसात. पळयत रावात इन गोवा खातीर ओपा साकून हांव दिनेश नायक.